शारांतल्या भावा म्हज्या, शारांतल्या भावा म्हज्या, शारांत रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. शारांतल्या भावा म्हज्या, शारांत रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार चार दीस हांगा रावून पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार चार दीस हांगा रावून पळय. गांवांत म्हज्या माड आसा, गांवांत म्हज्या माड आसा, माडाचेर नाल्ल आसा, माडयेचेर बेडे आसा, पणसाचेर पणस आसा, आमुल्लेक घोटां आसा, कण्ण आसा, चुन्न आसा, खाणारी तोणां आसा, झाडार चडपी माडार चडपी पाडेली खंय आसा. शारांत रावपी भावा म्हज्या, शारांत रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार चार दीस हांगा रावून पळय. मानशेंत आमच्या सुंगटां आसा, मानशेंत आमच्या सुंगटां आसा, न्हंयेंत चणक पालू आसा, पुलवे आसा, शेवटे आसा, रुचीक बरे खुबे आसा, गरोवणी आसा, काटियाळी आसा, गरोवणी आसा, काटियाळी आसा, व्हडी आसा, पनेळ आसा, तार आसा, तारिया मामा खंय आसा. शारांतल्या भावा म्हज्या, शारांत रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार चार दीस हांगा रावून पळय. खंड ना दंड ना, खंड ना दंड ना, रोयतल्याचे शेत जालां. खंड ना दंड ना, रोयतल्याचे शेत जालां. मरड तर रोयच ना, वांयगण लेगीत नाका जालां. गांवांत आतां शिता बदला फ्रायड रायस शिजूंक लागला. शेतकाराचो पूत आतां नव्या काळा भाटकार जाला. भुंयपूत खंय गेला? शारांतल्या भावा म्हज्या, शारांत रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार चार दीस हांगा रावून पळय. गांवांत म्हज्या सैम आसा, गांवांत म्हज्या सैम आसा, नितळ निवळ वारें आसा. गांवांत म्हज्या सैम आसा, नितळ निवळ वारें आसा, वझऱ्याचें उदक आसा, सुकणी आसा, सावदां आसा, कुकडां आसा, वासरां आसा, जांचे पासत सगळें आसा, ते म्हजे गांवभाव खंय आसा? शारांत. शारांतल्या भावा म्हज्या, शारांतल्या भावा म्हज्या, शारांत रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार चार दीस हांगा रावून पळय. चार दीस हांगा रावून पळय, तेन्ना तुका गांव कितें तो कळटलो. आनी कवी संमेलनाचे समारोप करतना आयोजकांनी विनंती केल्ले प्रमाणे म्हजे 30 वर्सां पयलीची खूब पोरणी अशी कविता सादर करता. कविता दोन वाट्यांनी आसा, म्हाका गो तूं अशें जाय. भुरगो तरणाटो जेन्ना आपली मोगिका कशी आसची हे विशीं चिंत्ता, अशें चिंत्ता, म्हाका गो तूं अशें जाय, म्हाका गो तूं अशें जाय, केंस फाटीर धोलूंक जाय. म्हाका गो तूं अशें जाय, केंस फाटीर धोलूंक जाय, फाटीर धोलतल्या केंसां मदीं एकूच जायां पोड जाय गो, म्हाका गो तूं अशें जाय. कान पाकळ्यो पातळ जाय, कान पाकळ्यो पातळ जाय, नाक गो धारेचेंच जाय, आनी धारेच्याच नाकार तुज्या अमूरपेके मुमर जाय गो, म्हाका गो तूं अशें जाय. पोले तांबडे गुंज जाय, पोले पोले तांबडे गुंज जाय, तांबडे गुंज पोल्यार मात, तांबड्या गुंज पोल्यार मात, एकूच काळो तीळ जाय, म्हाका गो तूं अशें जाय. पकदस्त गळो जाय, पकदस्त गळो जाय, कोगळाचोच आवाज जाय. पकदस्त गळो जाय, कोगळाचोच आवाज जाय, कोगळाच्या आवाजान तुज्या म्हज्या काळजा थेको जाय, म्हाका गो तूं अशें जाय. आनी होच तरणाटो मागीर लग्नाच्या माटवांत उबो रावता लग्न जावपाक आनी व्हंकल सोदता. आनी मागीर तो कितें म्हणटा पळया, म्हाका गो तूं अशें जाय,
माका गोतू अशें जाय केस आसू मोटवे तुजे, माका गोतू अशें जाय केस आसू मोटवे तुजे, केसांतल्या भांगांत मात एकूच भांग तिळो जाय, माका गोतू अशें जाय, नाक आसूं चपटें तुजें, नाक आसूं चपटें तुजें, कानूय आसूं हतिया येदे, नाक आसूं चपटें तुजें, कानूय आसूं हतिया येदे, हतिया येद्या कानांत मात वज्राच्योच वेडी जाय, म्हाका गो तूं अशें जाय, गळो गळो आसूं लथय पथय, गळो आसूं लथय पथय, आवाजूय आसूं भसाडो, गळो आसूं लथय पथय, आवाजूय आसूं भसाडो, भसाड्या त्या आवाजांत मात कुळारच्या पोटल्यार धेंक जाय गो, म्हाका गो तूं अशें जाय, म्हाका गो तूं अशें जाय. देव बरें करूं.